page 20, A36. बापा आमचो तुमो कोताय आमचे मोदें शेजूक धाटाय मोगोर कोण निर्वस्ता कोण आपले जिवीत तुका भेटो तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबात विस्वास मोगून जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबात विश्वास मोगून जाता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी बागयोंत सिमांव आनी जूद दोर्मदूत हाचें फेस्त समरोवता. दोगूय जाण रक्त साक्षी. तुमी तुमची खाजगी मागणी तेसां मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जें खेरीतीन तेसां आसा तें मनांत धरून ह्या मिसान वांटो घेतना थोडोच वेळ आमी खरेपणी जेजूचे जिवे फातर जालेले आसा की ना ताचेर आमी मनन करया. हो विशय हांवें काडलेलो आसा. आमी जेजू सोवें देवाचे घराचे जिवे सांदे जिवे फातर खरेपणी आमी ताचे जिवे फातर जेजू आमचे सोवें जियेता म्हणून हांवें कितले पाटीं तुमकां सांगलां आनी आमी सगळे जाण जाणा. प्रत्येक सुस्कारा आमी ताका एकवठान रावंक आवडटा. रातची सकाळची ताका एकवठान हांवें म्हणलां ताका एकवठान रावया. बाकीचें सगळें तो करतलो पूण ते भाशेन जियेल्या आमी वो जियोंक ना. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच वाद मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपो दिता देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
मागुया. देवा आमच्या बापा, दोरमदुतां वरवीं तुका ओळखूंक तुवें आमकां फावो केलें. तांच्या मागण्याच्या दोरमान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलोल्या जेजू क्रिस्ताक भावार्थान मानून घेवन तुका ओळखूंक पावूं आनी अशें आख्ख्या पृथ्वीचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वचूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. भागिवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिठ्ठीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय, भक्तांच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं. तुमी धर्मदुतांचे आनी प्रभाद्यांचे बुनयादीर बांदलोलें घर आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो खोनशा संदीचो फातोर. तोच तें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताचे सवें आत्म्या उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. म्हणुया. शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर खडयत आसा. आमचो जबाब. शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. थाळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. आमचो जबाब. शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उद्गाराक उबी रावया. आमी तुका वाकणटाव देवा. तूं सर्वेस्पर म्हूण आमी वळखून घेता. धर्मदुतांचो मैमेमोद जोमो तुका वाकणटा सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू मागणें करूंक एका दोंगरार गेलो आनी देवाक मागणें करून ताणें आख्खी रात सारली. उजवाडतूच ताणें शिश्यांक आपयले. तांतल्या 12 जाणांक वेंचून काडले आनी तांकां धर्मदूत अशें नांवूय दिलें. तेये सिमांव ताका पेद्रू म्हूण ताणें नांव दवरलें आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब, जुआंव, फिलीप, बार्तोलोमेव, माथ्येव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवंत म्हणलोलो सिमांव, जाकोबाचो पूत जुदास आनी गातकी उतरलो तो जुदास इस्कारियोत. तांचे बरोबर सोकला येवन जेजू एका मोळार रावलो.
थंय ताच्या शिसांचो व्हड जमो एकठांय जालो आनी जुदेया जेरुसलेम दोर्या देगेच्या तिरा आनी सिदोना थावन ताचें उतर आयकूंक वो आपले पिडे रोगतांतली बरी जावंक आयलोलो पुस्कोळ लोक जमलो आनी मेळ्ळे आत्मे त्रास दिताले तसलीं मनशां बरीं जावंक लागलीं. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरीं कोत्तालो देखून सगलो लोक ताका हात लावंक सोदतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्त. जेजूक सगलो लोक हात लावंक सोदतालो. जेजू पळयात कशे भाशेन आपलें जिवीत सादता तो. आख्खी रातभर आपल्या बापाय बरोबर तो वेळ सादता आनी हे भाशेन वेळ सारल्या उपरांत देवाचे येवजणे प्रमाणे तो शिश्यांक गोळा कोत्ता आनी तातूंतले 12 जाण आपोस्तल म्हणून निवडटा. आतां पळयात तो कोण पळय तो. जेजू दोंगरार सावन सकयल येता आनी मोळार रावता. पुस्कोळ ताचे शिश आसलेले आनी पुस्कोळ लोक. पूण लोकांक कितें जाय आसलेलें? ताचें उतर आयकूंक जाय आसलेलें. कित्याक ताचीं उतरां इतलीं उजवाडाचीं, तांची चिंतना तांची भावना सगळीं बदलोन येतालीं. कित्याक तो खरी शिकोवन दितालो. स्वतांत तो तांची मनां उजवाडायतालो. पूण तितलेंच न्हय, ताच्या हातांतल्यान ताच्या उतरांतल्यान ताच्या आंगांतल्यान एक गूण भायर सोदतालो आनी ती सगळीं जाणां जाण आसलेलीं. ताका लागून ती बरी जावंक ताची सरशीं येतालीं आनी तो थोड्या जाणांक स्पर्श कोत्तालो खरो. पूण दुसरी ताका तर हात लायलो जशे भाशेन एका ताराक जो इलेक्ट्रिकल करंट येता ताका तर आमी हात लाय तो करंट आमच्या मदीं येता न्हय, पूण असलो करंट आमकां मारून उडयता. पूण जेजू जेन्ना आमी ताका स्पर्श कोत्ता तेन्ना ताचे बरे गूण आमचे सगळे भरोन येतात आनी आमी जिवे फातर जाता. पयलें वाचप आमकां सांगता कशे भाशेन आमी कोण परकी न्हय, आमी जेजून बरोवन आयिल्लीं मनशां. सांता भक्तांचें जिवीत आमचेंय दायज जालेलें आसा. कित्याक जेजू जावन आसा कोणशा संदीचो फातर. कसलो फातर हो? एक ताणें नवें घर बांदलेलें आसा, तो बुन्याद. आनी आपोस्तल आसात पळय ते म्हणून थंयसर ताका मदत करतात. आनी आमी सगळे जाण जिवे फातर. तर तो आमचे सवें आनी आमी ताचे सवें जियेता खरी. पूण सुस्कारांत देव आपलो पवित्र आत्मो आमकां दिता आनी आमचे आत्मे पळय आसात ते सगळेच बदलून आमी जिवे फातर जाता. आमी सगळीं जाणां जेजूक आजीर कोत्ता आनी जेजू आमचे सगळें बरेपण दुसऱ्यांक दिवंक आवडटा. ताका लागून ताणें सिमांव जो उर्बेवंत आसलेलो, उर्बेवंत कशे भाशेन? 2 भाशेन. एक म्हणजे तांची सुमूर्त आसलेली पळय ताचो तो एक फुडारी कसो आसलेलो, म्हणटा तो जाण आसलेलो घोडेक. ओ दुसरें म्हणजे तांकां उर्बेवंत आसलेले जुदेवांक जे पळय रोमकार आसलेले, रोमान थंयसर तांचें राज चलयताले, तांकां भायर उडोवंक जाय आसलेलें. पूण तो हिंचर कितें जालें कोणूच नको. पूण अशें म्हणटात की तो त्या काना गांवांत जेन्ना लग्न आसलेलें आनी जेजू गेल्लो थंयसर तो देडो आसलेलो म्हणटात. आनी
जेजून ताका म्हणून तूं आपयलो आनी ताकाय हें दायज दिलें आपोस्तलांचें. हो जुदास आसा पळय तो कोण, ताका आमी जाकोब म्हणटा. जाकोबान ती एक चीट बरयल्ली आसना ती एकदम ल्हान, आनी अशें म्हणटात की ताणें त्या ल्हान चिटीन एकदम खोल चिंतना विचार जेजूची मांडलेली आसात. तो म्हणून तूं एकलो जावन आसा जुदास इस्कारियत, आनी तो जुदास म्हणून तूं हाचो पूत, जाकोबाचो पूत म्हणटात. म्हणून खूब पाटी ते हिंचे पळय ते कळनात, पूण तो जावन आसा निमाणो एके वतीन. आनी जेन्ना आमकां कांय मेळना तेन्ना निमाणो कसो एक प्रयोग ताचेशी आमी वेतात आनी ताचे कडेन मागणें कोत्ता. पूण हे भाशेन आसा ते. पूण आतां आमी जाणो जावया कोण तें म्हत्वाचें न्हय, पूण आमी कोण जाता जेजूक लागून तें म्हत्वाचें. आनी जेजूक लागून आमी एकवटून ताका रावलीं की ना, ताचे कुडींत आमकां एक एक बाग आसा. तो बाग आमी जेजूक एकवटून जिवंक जाय. आनी हें आमी कशें जियेतले दर दिसा जो वावर आमी करूंक जाय, सकाळीं सान सांगे ताका जितली एकवटून रावतले तितलो तो आमचे सगळें तो वावर करतलो आनी तो सुफळ जातलो. आनी तितलेंच न्हय, आमकां तेरेजा धाकटली कितें सांगता, सगली वस्तू आमी जेजूक ओपून दिवया दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासत. कितें कोत्ता तें जेजूक एकवटून केलें की ना तें बरें जावंक लागता. तर हे भाशेन आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक जेजूक एकवटून सारया. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, आमचे हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजून आमी बरोवन येता म्हणटोच आमी जिवे जेजूचे घराचे फातर जाता आनी देव आमचे सगळें जियेता. तर आमचीं उतरां कोन्यो चाल अदीक आनी अदीक जेजूची जावंक लागता. आनी हाका लागून दुसऱ्यांक आमी बरें उलयता, बरें सांगता, बरें कोत्ता देखून जेजूचो अणभव तांकां मेळोंक लागता. पूण आमी जाणो जावंक जाय की सगळीं जाणां हे भाशेन जियेना. सगळीं आमी देवाचीं भुरगीं, पूण आमचें सगळें मेळो आत्मोय आसता आनी तो आमकां वायटूय करूंक उतरांनी कोन्यांनी चालींत स्पर्श करता आनी ते भाशेन आमी जावंक लागता. पूण अशें जालें म्हणटोच आमकां दूख भोगता आनी दुसऱ्यांकूय. असलें आमी सगळें जेजू सगळें हाडून ताका दिवया आनी ताचो स्पर्श आमकां सगल्या वायटा विघ्नांतलो निवारतलो, आमचें सगळें देंवचार आसा तितलें काडून उडयतलो आनी आमकां नितळ निर्मळ करतलो. आतां केल्लीं आसात म्हणटोच आमी जेजूक एकवटोन संवसारा पासत मागया. ह्या संवसारांत कितें ना कितें चलता देवाच्या राज्याचें न्हय, पूण तांकां सगळ्या जाणांक देवा सरशीं हाडूंक आमी मागण्यांत दवरया आनी हे भाशेन सगळ्या संवसारा पासत आमी मागया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्पिराल नियंत्रण खाणाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्तीक मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक अनुभव करून लायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती मावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 28, C2. Moy moga
म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा बाग्योन दोरमदुतां सिमावां आनी जुदान आपणाक आपयलोल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगटूंक संतोसान आपलो जीव खर्चिलो आनी रोगत वारोयलें. तीच सोडवण आमच्याय काळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. त्या आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयबाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा सोर्व कालीन सोर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवळ्या तुजो हिण तूं कदींच साणिनाय पूण बाग्योन दोरमदां वरवीं निरोंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सोबा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केले आनी तुज्या हिंडाचे गोवळी तांकां नेमले. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोंतरी गायता. खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो बापा. ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक करोराचें हें रोगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गूट परगोटुया. Tuż
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडूणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो वरवा सोदून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पुती बागेवन जुजे बागेवन दोर्मदतान सर्व कालीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. Amen. जेजू आपले मागणे आमी जे जिवे फातर आसा तांचे सवे म्हणटा आनी आमी ताका एकवटून म्हणटा. तो हो एकवट जंयसर देवाचो पवित्र आत्मो जियेता हें खरें आमचें सवें घडच्याक आनी घडोवन आयल्या उपरांत दुसऱ्यांक देवाचो अणभव घडच्याक आतां सगळीं आमची त्या सामानांत धरून म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडर जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी चोराकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरुमदतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाशी वळून ताची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आमच्या आत्म्यान दिवंक आनी जिवे फातर जावंक ताका हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या काळजांत घेवंक हांव आवडेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटां. तुजे सुरशिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page 48, D3. Amka
मुगे दोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे पोरमणें ताचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन आमेन. मागुया भोव मोगाळ बापा बागेवंत सिमांव आनी जुदाच्या जैतिवंत मोरना पासत हो संस्कार आमी समरमला तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या मोहिमेवंत कुडी रोगताच्या वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी तांचे भाशेन मोरो पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां थीर करून दवर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. भयणीनो आनी भावनो दर दिसा आमी जेजूक आमच्या काळजांत आत्म्यांत घेता न्हय तर आमी सगळीं जाणां जिवे फातर जेजूचे जाता आनी तो जावन आसा आमचो मस्तक आनी कोनशा सुंदीचो फातर सगळेंच जावन आसा तो आमचें तर ताजे भाशेन आनी ताका एकवटोन आमी सगलो वावर आमचो ह्या संवसारांत करया आनी हाका लागून आमकां खूब दादोसकाय भोगतली शांती मेळटली आनी हे परी दुसऱ्यांकूय आमी ताच्या सुरशी ओडून घेतल्या आमच्या उतरांनी कोन्यांतल्यान आनी आमचे वागणुकींतल्यान तर वा आशिर्वादांत आमी घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं तुमचे सवे आनी आसूं. सोरपोतेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. बागेवन फ्रांसिसाची रेलीक हांव घेवन तुमचेर मागणें हें म्हणटा बागेवन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना येद्याण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जोणेकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस शावेरा कडेन मागचें आमचे ओथरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाक्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जेजूचे जिवे फातर जावंक तुमकां पाठयता देवाचे वडकार पेज 91 F13